आमच्या ॲक्टिविस्ट भाव जो बिस्मार्क फादर बिस्मार्क डायस तो आमचे बरोबर वावरतालो पूण आयज जेन्ना आमकां खबर मेळ्ळी की तो ह्या संवसारांत ना तेन्ना आमकां स्वता आमकां शॉक येयलो आनी हें घडूंक शकना अशें आमकां दिसलें. सो पयलो आमचो जो पावल आसलें की हें कितें घडलें हाजेर चवकशी करपाक. सो आमी त्या चवकशीन आमी बिजी आसली आनी काल आमी जेन्ना आमची जी चवकशी चालू आसतना आमकां दिसलें की आमी सगळ्यांनी एकठांय येवपाक जाय कित्याक खूब जाणांक ह्या विशयाचेर काळजी आसा. तांकां सगळ्यांक जाणा जावपाक जाय की फादर बिस्मार्काक अशें कशें घडलें. सो आमी लास्ट मिनीट काल ठरयलें की आमचे जे पोस्टमॉर्टम रिपोर्ट येतकूच आमी आयज हांगा एक मिटींग घेवया. खूब जाणां आसा हांगा ते इशू वावरताले आनी आमी म्हणलें की सगळे वावर केला तो आमी एकठांय करुया आनी आयज आमी ही मिटींग घडोवन हाडल्या. शॉर्ट आमचे पयले सुवातेर आमी ही मिटींग सुरवात करचे पयलीं आमी आमच्या भावाक ॲक्टिविस्ट भावाक फादर बिस्मार्क डायसाक उबे रावन 2 मिनिटाची आमी ताचे खातीर मागुया. देव बरें करूं. पयले सुवातेर आमी आयजची मिटींगचे मुद्दे सांगता. आमचे 2 मुद्दे आसा आयज. एक म्हणजे की फादर बिस्मार्क जेन्ना ना जालो ताजी चवकशी खंय पावला आमकां सगळ्यांक जाणाक जावपाक जाय. कारण फादर बिस्मार्काक धमकी दिल्ली की तो जे काम करतालो तो तर ते इश्यूज घेतल्यार ताका जित्याक मारतले म्हणून. 4 तारखेर एक पुलीस कंप्लेन ताणें ओल्ड गोवा पुलीस स्टेशनार केल्ली आनी 6 तारखेर ही घटना घडली म्हणून आमकां खुबशे दुबाव आसा. दुसरी गोश्ट म्हणजे जेन्ना हे घडले तेन्ना कांय इन्वेस्टिगेशन प्रोसिजर्स करपाक जाय आशिल्ले ते प्रोसिजर्स करूं ना. आजून पासून फॅमिली मेंबरांक पुलीस इंटरोगेशन करूं ना, तांचे कडल्यान क्लूज मागूं ना, तांचे कडल्यान लिड्स मागूं ना आनी जे कोण जे घटनेक जे कोण तेचे लागशिल्ले आसले जे कितें चवकशी जावपाक जाय आसली तेचे स्टेटमेंट्स घेवपाक जाय आशिल्ली ते आजून जावंक ना. ओके. तिसरी गोश्ट म्हणजे की फादर बिस्मार्काचे पोस्टमॉर्टमाक धाडले. पोस्टमॉर्टमान जेन्ना रिपोर्ट आयलो तेन्ना त्या पोस्टमॉर्टम रिपोर्टान जेन्ना इनक्वेस्ट पंचनामा जालो. इनक्वेस्ट पंचनामा म्हणजे जेन्ना बॉडी रिकवर जाता ती खंयची कंडिशनान आसता तेजी एक पंचनामा करता. 2 विटनेस घालून पंचनामा करता आनी बॉडीचे जे इंजुरीज आसा कंडिशन कितें आहा ते सगळे बरयल्ले आसता. तेच इंजुरीज मागीर पोस्टमॉर्टम रिपोर्टान रिफ्लेक्ट जावपाक जाय आशिल्लो. सो ते पोस्टमॉर्टम रिपोर्टान फर्स्ट रिपोर्टान ते रिफ्लेक्ट जावना म्हणून फॅमिली मेंबरान दुसरो पोस्टमॉर्टम रिपोर्ट तेणेन मागले. आतां दुसरो पोस्टमॉर्टम रिपोर्ट काल परत जालो. आमी SDM दॅट इज सब डिविजनल मॅजिस्ट्रेटाक एक ऍप्लिकेशन केल्लें भावान की आमकां परत पोस्टमॉर्टम करचें म्हणून कितें आमकां दुबाव लागता ताका थ्रेट आसले. सो सगळे फॅक्ट्स येवपाक जाय. सो दुसरो पोस्टमॉर्टम करपाक एक परत इनक्वेस्ट पंचनामा केलो SDMान आनी मागीर एक पोस्टमॉर्टम करपाक एक स्पेशल पॅनल केल्ले डॉक्टर एडमंड रॉड्रिगीस, देन डॉक्टर आंद्रे आनी डॉक्टर सुनील वॉज ते पॅनलार आसले. आतांच आमकां तो पोस्टमॉर्टम रिपोर्ट म्हाका दिसता जर्मन घेवन येयला. कालच्यान तो धाडपाक करता जर्मन. सो आतां तो रिपोर्ट येयला. ते फर्स्ट रिपोर्ट आनी सेकंड रिपोर्टान कांय फायंडिंग्स आसा. जर्मन विल यू रीड आउट. सो ही पोजिशन कितें आहा केसाच्या बद्दल हें आमी मुखार दवरपा खातीर आमी ही मिटींग दवरल्या. The first report said that it is asphyxia as a result of drowning in water, viscera preserved for chemical analysis, the manner of death to be investigated by the IO. This was the first final report after all the
That is the first autopsy. The second autopsy report says the relevant one I'll read out. Opinion as to the cause of death is reserved pending chemical analysis and diatom study report. The manner of death to be investigated by the investigating officer. So we spoke to the HOD of the forensic department, Dr. Edmund. I mean, taka vicharle status kiti aasa te investigation ache. So tenen sangle we cannot rule out anything. We cannot rule out anything. So they are not saying it is an accidental, it is drowning, but whether it was an accident or whether he died under suspicious condition. So it is open for investigation. We are waiting for chemical analysis report. Now this is where we are looking for people's support. You must know that chemical analysis करपाक हे जे कितें body parts collect करता or body fluids parts collect करता तेका हैदराबाद धाडचे पडटा आणि हैदराबादसून जेन्ना तो रिपोर्ट येता तेन्ना तेका खूब टाइम लागता आणि ते मेरेन जे इन्वेस्टिगेशन जाता ते स्लो डाउन जाता आणि मागीर जे फटाफट जे क्लूज एकठांय करपाक जाय आसले ते जायना. सो आमची आयची मिटिंगेची एक आमची मागणी आमी हात वर करून सपोर्ट करची की गव्हर्मेंटान ती जे बॉडी पार्ट्स फ्लुइड्स जे एकठांय केला ते केमिकल एनालिसिसाक ताबडतोच धाडचो आणि स्पेशल रिक्वेस्ट करचे की हो जो एनालिसिस रिपोर्ट बेगीच्या बेगी within 3 days they can do it की तेका ह्या विका मदर ते रिपोर्ट येवपाक जाय. So can we pass this resolution that this meeting demands that the chemical analysis report should be sent quickly and the report should come back soon. Okay, thank you. Now there is the other issues are that there have been 2 complaints at the police station 1 month back also by Father Bismarck saying that he is being threatened. Now these need to be investigated. Now the issue is that we cannot divulge all the details at a public meeting because it affects investigation. And there are lots of people who are giving us leads. So we feel that the investigation should happen quickly. And for this investigation to be monitored, we have requested Advocate Caroline Colasso. She's a criminal lawyer. So from our side, we are forming a team to monitor the investigation. कित्याक खुंयचे पंचनामा जावना, कितें करपाक जाय आसलें site of the offence, site of the scene, कोणाक question करपाक जाय आसलें, कितें तेणी evidence काडपाक जाय आसलें, हे केला वो ना हेजी टॅग दवरपा खातीर आमी काल डिसायड केल्लें की आमचो एक टीम आसतलो की आनी खूब जाणां कडेन इन्फॉर्मेशन आसा आमी ते टीम मेंबर वाडयतले पूण कोणाक कितें इन्फॉर्मेशन आहा त्या दिसाचे ओ तेची हिस्ट्री तुमी आमकां सांगचें नाजाल्यार तेंचे फॅमिली मेंबराक सांगचें गांवचो पाद्रीगर आसा पातकूर आसा तांकां सांगचें आनी आमी एक टीम करतली की हें जें इन्वेस्टिगेशन जें आसा तें मॉनिटर करपाक. ओके, सो हे आमचे तर्फेन पूण तरी आसतना आमकां दिसता की जे मेरेन जें इन्वेस्टिगेशन जालां तें सामकें स्लो जालां आनी फावो ते प्रमाणे तितले क्विक एविडन्स कलेक्शन जावपाक जाय आसलें तें जालें ना. सो खूबशे आमचे एक्टिविस्ट भावान ही मागणी घातल्या भयणांनी मागणी घातल्या की ही जी इन्वेस्टिगेशन आसा ती एक स्पेशली डेजिग्नेटेड पुलीस ऑफिसरा कडेन तेणी दिवचे कित्याक ते रेग्युलर पुलीस स्टेशनाचे तांकां बाकीची कामां आसता आनी प्रायोरिटी ह्या केसीक दिवचे ना आनी ही केस आमकां क्लियर आमकां कितें ते सस्पिशियस सर्कमस्टान्सीसान ताजे डेथ जाला हें आजून आमकां स्पश्टपणे कळूंक ना. सो हे सस्पिशियस कंडिशन आमकां इन्वेस्टिगेट करपाक एक डेजिग्नेटेड पुलीस ऑफिसर करचें. आतां थोड्यांची मागणी आसली की स्पेशल पुलीस ऑफिसर
थोड्यांची मागणी असली क्रायम ब्रांचा कडेन दिवपाक आणि थोड्यांची मागणी असली ती CBI कडेन दिवपाक. सो आमी आमचे कोण एक्टिविस्ट भयणी आसात तांकां आपले विचार मांडुनी आनी मागीर आमी ह्या मिटिंगेक एक डिसिजन घेवया की आमी खंयचे ऑथॉरिटी ही इन्वेस्टिगेशन दिवची. पूण एक डेजिग्नेटेड पुलीस ऑफिसर should be given the responsibility of this investigation. So at least this demand is the meeting agreed to. Okay, let's put up our hands. Yes. So a officer of a higher rank will decide which department and whatever after discussing with the police. And thereafter so at least this demand from this meeting will go. Now we will start with, we call this a solidarity meeting. We call this a solidarity meeting because we were fighting several issues. आमी खूबशे मुद्दे घेऊन फुडें सरला. गोवा बचाव अभियान, सेव गोवा. जेन्ना गोवा बचाव अभियान म्हणजे सेव गोवा मुवमेंट स्टार्ट जाल्ले, आमची कांय मागणी आसली की हे सरकारा कडेन की सगळे सरकारा कडेन की एक आमकां रिजनल प्लॅन दिवचो. कित्याक रिजनल प्लॅन दिवचो की आमकां आमचे जे इको सेन्सिटीव झोन्स आसा ती शेतां ती सांबाळची. कित्याक आमकां फूड सेक्युरिटी जाय, आमकां जेवण जाय, आमचे हिल्स सांबाळचे, फॉरेस्ट सांबाळचे, कित्याक आमकां उदक जाय. क्लायमेट चेंज जाता. दुसरी गजाल इंस्टिट्यूशनल एरिया, खूंय स्कुलां आसती खूंय इंस्टिट्यूशनल एरिया ती सेपरेट मार्किंग जावपाक जाय. लोकांची घरां खंय आसपाक जाय, सेटलमेंट एरिया ती मार्किंग करपाक जाय. इंडस्ट्रियल एरिया खंय आसपाक जाय ती मार्किंग करपाक जाय. सो दॅट प्लॅन्ड डिवेलपमेंट गोंयांत जावचें आनी सस्टेनेबल डिवेलपमेंट. समज तूं आमकां खंय एक इंडस्ट्री येयली, ते आतां समज तूं एक ज्वारी नगर ती ज्वारी एग्रोकेमिकलाची समज तूं इंडस्ट्री आहा हाडले आनी दोनापोलान घाल्ले, ताका प्लॅनिंग म्हणटा, ताका प्लॅनिंग म्हणिना. कित्याक इंडस्ट्रियल एरियाक एक स्पेशल आसपाक जाय. हांव डिटेलान वचना. सो अशे तरेन आमची कांय मागणी आसली. पूण कितें जालें, हर एक इशूचेर ते वायलेशन जावपाक लागले आनी गोंयभर मुवमेंट तयार जाले. आमचे हांगार माचेर बशिल्ले आसा ते सगळे खंयचे नजे खंयचे मुवमेंटान ते लिंक्ड आसा. पूण सगळे मुवमेंट आमचे एक म्हणजे आमकां गोंय वाचोवपाक जाय. सो आयची मिटींग आमी एक सॉलिडारिटी मिटींग म्हणून आपयल्या. कित्याक फादर बिस्मार्क आमचे कडेन गोवा बचाव अभियाना कडेन आयिल्लो, सांगलें की हे इशू आसा, सिरिधांव इशू आसा, आमचे ते मानशे वयले इशू आसा, हांगा एक रोड येता तो इशू आसा, मागीर टॅरकॉल इशू आहा, आमचे कडेन लिस्ट आहा इशूचे. सो सगळे आमचे गोंय सारवार करपा खातीर हे इशू. सो आयज माचेर आमी सगळे एक्टिविस्टांक आपयला ते इशूचे बद्दल उलोवपाक. आनी म्हाका एक स्पेशल रिक्वेस्ट आसा सगळ्यां कडेन, आयचे माचेर आमी पॉलिटिक्स डिस्कस करपाक येवना. आमचे एक्टिविस्ट, गोवा इज अ डेमोक्रेटीक, इंडिया इज अ डेमोक्रेटीक कंट्री. सगळ्यांक वोट करपाचो रायट आसा, सगळ्यांक खंयचे पॉलिटिकल पार्टीचो मेंबर जावपाक रायट आसा, खंयचे पॉलिटिकल पार्टींतल्यान इलेक्शन उबे रावपाक तांकां रायट आसा. आमी हांगा पॉलिटिक्स एफिलिएशन पॉलिटिक्स डिस्कस करपाक येयना. आयज आमी फादर बिस्मार्क हाजो जे सगळीं बराबर त्या इशू बरोबर झुजली त्याचे इश्ट म्हणून आमी हांगा आयला, एक्टिविस्ट म्हणून हांगा आयला. आनी हांव रिक्वेस्ट करता सगळ्यांक की जे इशू फादर बिस्मार्क घेवन फुडें गेल्लो ते इशूचे बद्दल तुमी उलोवचे, तुमचे संबंध फादर बिस्मार्क कडेन कशें आसले आनी आमी हे सॉलिडारिटी कशें तिगोवन दवरपाक, आमचें गोंय कशें वाटावपाक, कित्याक ते फादर बिस्मार्काचे विजन आसले हाजे बद्दल सांगचे. कांय फादर बिस्मार्काचे फ्रेंड्स आसले, तो एक हांव चड टायम घेतले म्हणून हांव उलयना, तो एक एकदम बरो मनीस आसलो, तो कसो आसलो ताचे बद्दल आमचे माचे वयले लोक उलयतले. सो टायम जातलो म्हणून आमी सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता की जे दोन ऑब्जेक्टीव आमचे मिटिंगेचे आसा तेणें मनान दवरचे आनी उलोवचे. हांव पयले सुवातेर उलो मारता पाद्रीकाराक की ताणें कावन्सिलींग वॉज ऑन दॅट, इतलें हांव सांगतलो. आनी जेटे फावटी आमी तो अशें करता, तो तशें करता, तो कितें उलयता आमी उलयता, आमी जाय तें करता. नोबडी इज परफेक्ट. पूण बिस्मार्क जाय ते बरें करतालो. गांवांत जाय त्या गांवांतल्या भुरग्यांक सुद्दां ताचो हुस्को आसलो, तो म्हणटालो तुमी करा. तो स्टार्ट दितालो, तुमी करपाक जाय, तुमी फुडें सरपाक जाय.
दुसऱ्यांकय तशेंच तो सांगता. म्हणून दिसता की आमी सगळ्यांनी एका ताळ्याने आमी आज रेजोल्यूशन घेतला ते सारखे पावलार आसा आणि आमी सगळी हे आमच्या उल्याक एक तेंको आणि फॉलो अप. आज एक दीस आमी सगळी येयली म्हणून जायना, मरणाक सगळी येयली म्हणून जायना. तेचे कार्य आमी फुडें व्हरपाचे आमच्या खानारांनी तो दिवन गेल्लो आसा. ते आमी सकयल दवरूंक नाका आणि हे हांव सांगून म्हजी 2 उतरां सोंपयता आणि उपकार आठयता GBAचो हे मिटींग आपयल्ल्या बगर आणि म्हाका असो एक दिल्ल्या बगर. तुमच्या सगळ्यांक म्हजे विचार मांडूं. देव बरें करूं. पर्सनली तेच्या बरोबर आसताले आणि तो इतलो सारको डिप्रेस जातालो हे घडटा तें पळोवन. कितें करुया स्वाती, आमी कितें करुया, आमकां कितें तरी करपाक जाय, सगळ्यांक आमी कशें जागयतले. सदांच ते तेका हांगा दूख उरतालें की कशें गोंय आमचें कशें उरतलें हो तेका सदांच काळजी सदांच. आणि हेच उतरां तेजी आमी कितें तरी करपाक जाय, कितें तरी मोठो अवेरनेस प्रोग्राम करपाक जाय, सगळ्यांक आमी उठोवपाक जाय. हे भुरग्यांक कशें कळना गोंय आमचें खंय वयता हेंच सदांच आमचें डिस्कशन. हांव तेका सदांच सांगतालें फादर पळय कितें जावपाच तें जातलें पूण तूं इतलो पेज घेवं नाका, काळजाक इतलो ना स्वाती म्हाका जायना. म्हजो गांव पळय हांगा पळय सोबीतकाय म्हाका सगळें भोंवडून दाखयतालो. आपलोच गांव कितली सोबीतकाय आसा पळय. म्हाका भंय दिसता हांगा हे प्रोजेक्ट येवपा आसा, हांगा थंय प्रोजेक्ट येवपा आसा. आमच्या माणकुल्या भुरग्यांक कितें फ्युचर उरतलें हेच विचार तेजे सदांच. आणि काय ना आणि जो फादर जेयलो तो फक्त गोंयकार. माणकुल्या भुरग्यांक राखून दवरपाक जाय. प्रत्येकान जर ठरयलें आमचो गांव आमी सांबाळटले जाल्यार व्हडलेशें टेन्शन जावचें ना. हेच फादराचें मत असलें की प्रत्येकान आपलो गांव सांबाळचो म्हणून पिशा भशेन रातचो दिसाचो उपाशी सगळ्यांक भोंवतालो. कोणी फोन केलो जाल्यार धांवतालो. अरे हांव तेका म्हणटा फादर खंय तूं वयता पयलीं विचार तरी कोण तो. ना स्वाती सगळे आमचे गोंयकार भाव मगो, तूं कितें गो पिशा भशेन उलयता असो म्हणटालो. ते थंय त्रासान पडलेले आसा अशें सद्दां राहीच. सो हांव सगळ्यां कडेन रिक्वेस्ट करता की जर गोंयकारपण आमी आमचें गांव आमी जर सांबाळ्ळे, हें जें कितें चलना तें जर आमी सारक्या जाग्यार सादूर रावून जर सांबाळ्ळें जाल्यार तीच फादराच्या आत्म्याक शांती मेळटली. नाल्यार तेजो आत्मो खंय तरी सगळ्या गोंयांत भोंवत उरतलो. तर हांव सगळ्यां कडेन मागता की तुमी सगळ्यांनी एक मनान दवरात. फादर बिस्मार्काची आनी म्हाजी वळख अशीच झगड्यांसूनच जाली. झगड्यांसून म्हणजे कितें फादरान फोन करप म्हाका, अरे सर मातशें तांकां मातशें हेल्प कर, धाड तांकां कितें तें पळयता. सर मातशें आनी कितें तांकां मातशें हेल्प कर, धाड तांकां हांव पळयता कितें आसा तें. फोन करतालो आनी फक्त सांगतालो तो म्हाका. आनी फोन केल्या नंतर फोनाच्या वयरसून जो उलयणारो त्या बाजूचो मनीस दिसतालो जो जाणवतालो म्हाका की ताका प्रत्येक गोश्टीची अशीशे आत्मीयता आसा. मनानसून तो सगळें करपाक सोदता. एकच फादर बिस्मार्क पण इतके सगळे इश्यू घेतालो तो. हेचें कारण अशें की तो रेस्टलेस सोल आसलो पण हेल्पलेस नासलो. तो कायम रेस्टलेस आसतालो. हें दिसलें तेचेर उलयतालो. हालींच आमी एक मेळ्ळें पणजे मिटींग जाल्ली, एका वेगळ्या इश्यूचेर मिटींग जाल्ली. काही मोजकेच लोक असले त्या वेळाचेर. तो पॉलिटिक्सान म्हणटालो आमी भितर वचपाक जाय पॉलिटिक्सान, आमी कंटेस्ट करपाक जाय इलेक्शन. कारण आज जे कितें चल्ला ते सगळे भ्रष्टाचाराचें चल्ला. सगळे भ्रष्टाचार करीत बसलेले आसा. ताका खंय तरी उत्तर दिवपा खातीर आमी भितर सरपाक जाय. कोणी तरी एक मुद्दो काडलो भितर की आजचें इलेक्शन हे तुजें आनी म्हाजें न्हू, हे पयशाकारांचेंच इलेक्शन. फादर म्हणपाक लागलो नाच म्हणपाक लागलो. लोकांचो जो प्रामाणीक आसा तेचेर विश्वास आसता आनी म्हणून त्या विश्वासाच्या आदाराचेर आमी निवडून येवपाक जाय. विश्वास हो आमचो सगळ्यांत मोठो आधार. म्हणजे एका बाजून सगळें खबर आसा पण तरी आसतना आपल्या मनातलो प्रामाणीकपणा ह्या माणसान केन्नाच सोडलो ना. The youth to take more interest in protecting our land. I do not buy any stories that have been going around, any gossip about maligning father's name. Bismarck was not that kind of a person. He was a people's person. He came down to earth to people. Yeah, he was there with them. The people called, some high-snooted people called him a maverick. He was not a maverick, but he was there. Some problem, everyone has said, problem in Kanpon, problem here, problem there. He would be there like a flying squad. I used to call him, in my phone it is
Bismarck dear flying squad. Yeah, because I could call any time and say, Bismarck's problem, okay, do this or do that. And he never did anything that was wrong in that way. He knew the power, he knew the law, he consulted many lawyers, he knew the law, and he did everything which is available to us through the law, yeah, to protect our land. Through RTIs and everything, he had everything with him. So we will... दोगांनी बरोबर पात्यापूर अनस म्हणटा थंय नवे मिटींग केली जायती वर्सां फाटीं आनी ताची पयलेच फावट हांवें स्पीच आयकल्ली ह्या पर्यावरणाचेर आनी ती आयकून हांव इतलो थोटाक जाल्लो की ह्या मनशाचे काळजांत इतलो मोग आसा गोंयचो आनी इतली जाणवाय भरलेली आसा. एक ताणें म्हणलेलें तें म्हज्या मनांत आज पर्यंत तशेंच उरलें. तो दोंगरा विशीं उलयन अशें म्हणटालो, हे दोंगर जे आमकां देवान दिल्ले आसात गोंया, ते दोंगर जावन आसात लायक स्पंजीस, जे भशेन एक स्पंज उदक ओडटा आनी आपणाचे भितर उदक धरून दवरता, तेच भशेन हे सगळे गोंयचे दोंगर पावसाचे उदक आपूण चिवून घेता आनी आख्खे वर्सभर लोकांक तांच्यो बांयो जोरीक उदक दिता. फादर बिस्मार्काक जशें उलोवप्यांनी सांगलां, हांव वळखता तसो ताचो धर्म आख्ख्या संवसाराक कसो जालो. आनी हांव जायते फावटी स्पीची दितना सांगलां, जेन्ना म्हाका मनीस थोडे विचारतात, फादर तूं पाद्री कित्याक हातूंत पडटा, हांव सदांच सांगता म्हजो धर्म इगोर्जेंत आनी इगोर्जे भायर जंय लोक कश्टवता, जंय लोक तळमळटा थंय. तर ताका एका दिसाक दिसलें आसतलें की आपणाक हो संवसार आपयता, झुजून ह्या संवसाराक वचप आनी ह्या संवसाराचे कश्टतले परचे वचप, हें ताचें आपणे. आनी ताणें तें विचून काडलें देवाक आर्गां आनी मान उणोवत. बाबांनो आनी भयणांनो, फादर बिस्मार्काच्या काळजांत एक मनशाळ काळीज असलें, अ ह्युमन हार्ट. एक हिंदू भाव म्हाका अशें सांगतालो, जेन्ना काणकोण बुट्टी आयली आनी जेन्ना फादर बिस्मार्क आनी दुसरे मनीस ह्या काणकोणच्या लोकांक कितेंय जेवण खाण घेवन गेले, तेन्ना खंय फादर बिस्मार्क त्या लोकांचे आलाबाल पळोवन रडलो. हें दाखयता की ताचे काळजांत एक मनशाळ ह्युमन हार्ट आसलें. अशें म्हाका दिसता, हो करून तुमकां सांस्तिवांच्या लोकांक सांग, बिस्मार्क ह्या गांवचो एक महान पूत, ह्या पर्यावरणाचो मोगाचो. देखून तुमकां दिसता जाल्यार आनी तुमी करचें म्हूण मागता, ताच्या उगडासाक एक पुतलो खंय बांदचो ह्या गांवांत आनी त्या पुतल्याचेर अशें घालचें, फुडले जेनरेशनाक लोकांक कळूंक, प्रोटेक्टर ऑफ एनवायरमेंट एंड सेवियर ऑफ गोवा. देव बरें करूं. हे जे कायदे जे आसा तेचे कॉमन लोक आहा तांकां एक कायदो आनी कोण गिरेस्त श्रीमंत लोक आहा तांकां दुसरो कायदो. श्रीमंत म्हणजे की व्हडले व्हडले बायले तांकां कमिशन मेळटा तसले. सो हे जे ऍक्ट आसा आनी हेजे बद्दल आमची चर्चा फादर बिस्मार्क आमी सगळी मेळून जाल्ली आनी हो एक मुद्दो आमी फुडें व्हरपाक जाय. आमी रिजनल प्लॅना खातीर तळमळटात, पूण हे वाटेन दुसरे वाटेन रिजनल प्लॅन तसोच आसा आनी दुसरे वटेन कायदो काडला की रिजनल प्लॅन विल नॉट अप्लाय. Now what kind of planning is this? So these are issues, we will talk about it later. Now I call upon Siddharth Karapurkar. तो फादर बिस्मार्का बरा खूब वावरला.